स्पर्श दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घड़िए तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घड़िए तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरां दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दां दैविक स्पर्श आसा आमच्या मधल्या दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्श तुये धनिया नव्या जीवन तू आमकां भरता क्रिस्ताते मोगाळ भावानो आणि बहिणीनो दैवीकलो रेतीर मंदिराच्या ह्या सकाळींच्या दैवीक स्पर्श कार्यक्रमाक तुमकां आमी स्वागत म्हणटाव आणि आयसो हो दीस देवान आमकां फावो केला तो फावो तो परी तो जियेवंक ताच्या उतरा प्रमाणे चलोवंक ताचे उतर आयकून ताची कृपा मागून आतां आमी हो दीस प्रारंभ करया. आमचो हो दीस जावं फळादीक देवाक मानवल्लो आनी हेरांक आनी आमकां तो बरोपण लाभोवचो आसलो. हर एक दीस देवाचे मिश्नार बेसांव जावन आसा देखून आमी देवाक अर्गां दिवया. अर्गां बापाक होगळाप बापाक महिमा बापाक वंदन बापाक वंदन सोम्यान जेजूक होगळाप सोम्यान जेजूक महिमा सोम्यान जेजूक मान सोम्यान जेजूक होगळाप पवयतात्म्याक वंदन पवयतात्म्याक होजाना पवयतात्म्याक जय जय पवयतात्म्याक सोम्या जेजू हो दीस आमी तुका समर्पिता तूं आमचो देव तूं आमचो राय आमच्या काळजांचो राय तूं रायांचो राय देखून तुका आमी होगळसिता तुजें नांव आमी वर्णिता आनी तुजे राजवडकेक आमी मान बागायता तूं आमचो काळजांचो राय देखून तुज्या उतरा प्रमाणे चलोवंक आनी हो दीस भाग्यवंतपणी आनी बऱ्यापणान करसूंक तूं सामकां आदार दी म्हूण मागता हांव. आलेलुया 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 आलेलुया. मोगाळ भाव भयणीनो जेजू आमचो राय आमच्या इगजमातेच्या कॅलेंडरच्या अकरेच्या आयतारा जेजू रायचें फेस्त आमी आचारसिता. हे एक विशेश फेस्त निजायकी पळोवंक गेल्यार जेजून खंयचेच एका जाग्याचे एका राज्याचे आडळते ताणें करूंक ना. तो अशें राय जावन एका जाग्याचे ताणें आडळते केल्लें आमकां दिसना. पूण जुवांच्या वांजेलांत 18व्या आवासवरांत 30 आनी 3 वळींत पिलात जेजूक विचारता तूं जुदेवांचो राय गी. पिलातान जेजूक विचारलें. पिलात जावन आसलो रोमाच्या रायांचो प्रतिनिधी गव्हर्नर आनी ताणें जेजूक एका साद्या गलिल्याच्या मनशाक असे सवाल विचारतना ते एक विचित्रस म्हणूंक जाय आनी आमी उडास दवरूंक जाय. ह्या वेळार जेजूक
हात पाय बांदून म्हणले बरी बंदेंत घालन पिलातसाची हाडिल्लो एका कैद्या भाशेन एका कैद्या भाशेन उबो रावल्ल्या जेजूक पिलात विचारी तूं जुदेवांचो राय गी आनी जेजून देखून ताका जाप दिली तुजेच ताकी तूं हें विसरताय वा हेरांनी म्हजे भशेन तुका सांगलां हे तुवेंच तुमचो मानून घेताय गी ह्या हेरांनी सांगलें तुवें आयकून म्हाका विचारचें म्हणून जेजून पिलाताक विचारलें आनी उपरांत पिलातांनी एक जेजूक जाप दिल्ली हांव जुदेव न्हय तुवें कितें केलां तुजे भशेन तूं कितें म्हणटाय देखून जेजून ताका जाप दिली आमी हें वाचतांव जुवांच्या वांजेलांत ओळ मुवत्ता आवृतावन मुवत्ता येळ पर्याद थंयसर आमी वाचतांव जेजून जाप दिली म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवाच्या हातांत हांव पडनाशें म्हजे पाटलादार झुजते आशिल्ले पूण म्हजें राज हांगाचें न्हय तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान जेजून जाप दिली हांव राय म्हणून तुवेंस म्हणय सताक रुजवाद दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्मल्लो ह्या पासत हांव संवसाराक आयिल्लो सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता हांव राय म्हणून तुवेंस म्हणय सताक रुजवाद दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता म्हणटा जेजू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी हांगासर भाव भयणीनो आमकां एक विशय जेजू स्पश्ट तरान सांगता जेजू कसलो राय आमी पयलेंच आयकले बरी जेजू एका जाग्याचो हेरा संवसारी रायां बरी तसलो राय न्हय संवसारी राय आपली पदवी आपलें आडळतें आपली छाती दाखोवच्या खातीर दुसऱ्या राया लागीं वचून झुजोवन तांचो जागो ते आपणायतात आमी पळयता सुमार 25 वर्सां आदी सद्दाम हुसैन हाणें तो राय न्हय तो एका राष्ट्राचो अध्यक्ष जावन आशिल्लो ताणें वचून कुवेटाक धाड घाली आनी ताका कुवेटाक ताणें एनेक्सेशन केलें ताका म्हूण ताणें घेतलो अशें आदल्या काळाचे राय हेरा लागीं झुजोवंक वचून झुजांत गेलवल्यार त्या सलवल्ल्या रायाचें राज्यभार ताचो राज्य जागो आनी संपत्ती सर्व आपणायताले अशें जेजू एका जाग्याचो आडळते करचो राय न्हय एका रायाळ कुटुंबांत जल्मल्लो येतय न्हय आमी जाणांव जेजू एका साद्या खालत्या दुबळ्या कुटुंबांत जल्मल्लो मोरी आनी जुजे ती रायाळ ह्या ग्रेस्तां न्हय आमी जाणांव जुजे दावीद रायाच्या कुटुंबांतलो म्हणून आमी पोयत पुस्तक आमकां सांगता आनी जेजू दावीदाच्या कुटुंबांत जल्मल्लो म्हणूनय आमी वाचतांव आनी आयकता पूण जेजू जल्मल्ल्या वेळार दावीद रायाचें कुटुंब राज्यभार करूंक करनातलें बदलाक रोमाचो राय ह्या देवान बसायल्ल्या गांवाचो जुदेवाच्या गांवाचो ते राज्यभार करताले आनी तांचो प्रतिनिधी थंय आशिल्लो आनी तो जावन आसलो पिलात आनी पिलात जेजूक विचारता तूं जुदेवांचो राय गी म्हणून हें सावल विचित्रच म्हणून जाय आनी ह्या वेळार जेजून दिल्ली जाप आपूण असल्या जाग्याचो न्हय पूण सताचो राय कोण सत मानून घेता तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता म्हणटा जेजू जेजू आयिल्लो सताचें राज म्हणजे
देवाचे राज स्थापन करूं। आमचे राज नहीं, ह्या संसाराचे राज नहीं, पूण देवाचे राज। आनी आमी जाणाव जो आमच्या वांदेलांत चौदाव्या वस्वरांत जेजून म्हणलें तें उतार, हांव जावन आसा सत, देव सत जावन आसा भाव भयणीनो, आनी देखून देवाचें राज तें सताचें राज। म्हणजे देवाच्या राजांत तें खंयच्याय अवगुणाक प्रत्येक जाण फोटी हाका तें अवकाश ना। आनी जुवांच्याच वांदलांत आमी आठव्या आवासरांत वाचतांव, देवसार फटकिरो म्हणून, देवसारचें राज फटींचें राज, देवसार फटकिरो आनी तो फटकिरोचो बापय म्हणून जेजून सांगलां। जुवांच्या वांदलांत आठव्या आवासरांत व्हड मुवत्ता मुहूर्तान आमी वाचयेत, थंयसर आमकां कळटा देवसारचें राज जावन आसा फटींचें, थंय सत म्हणलें ना। देखून जेजून म्हणलें, सुरवेतावनस देवसार एकुणीगार, तो केदीनस सतचे पक्षेक ना, ताचे कडेन सत म्हणलेंच ना, तो फट उलयतना आपल्या सैमा प्रकारच उलयता, कित्याक तो फुटकिरो फटींचोच बापय। जुवांच्या वांजलांत आठव्या आवासरांत साळेसानी चार वळींत आमी हें वाचतांव, देवसार फटींचो राय, पूण जेजू सताक रुजवाद दिवंक आयिल्लो तो सताचो राय। आसा तशें आसलें आसले बरें सांगच्या मनशांक आमी सत्ती म्हणटांव। एका कोर्टांत आमी सत रुजू करूंक प्रयत्न करतांव, पूण आमी जाणांव सबार पोटी आमच्या ह्या संवसारांत फोट जिकले बरी दिसता, आमकां सताक जागो ना म्हणले बरी दिसता। आनी एका बरोवण्यारान एका बरोवणारान एका नाटकिस्तान म्हणलें आसा, वन हू टेल्स टू मच ऑफ ट्रूथ इज शुअर टू बी हँग्ड म्हणून, वन हू टेल्स टू मच ऑफ ट्रूथ इज शुअर टू बी हँग्ड। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ म्हणल्या एका नाटकिस्तान हें उतर सांगिल्लें आसा। पूण हांगासर जेजू आपूण सताक रुजवाद दिवंक आयला, आनी सत कोण मानून घेता तो म्हजो ताळो आयकता म्हणटा जेजू। तर जेजू आमचो राय म्हूण आमी म्हणटना आमी कितें समजूंक जाय, जेजू रायाचे गूण कसले? जेजू राय जावन आसा भाव भयणीनो देवाचें राज स्थापन करूंक आयिल्लो तो, आनी देखून तें सताचें राज जावन आसा। म्हणजे देवाच्या राजांत फोटींक अवकाश ना, अवगुणांक तें अवकाश ना, बदलाक सताच्या राज। जेजूनस म्हणलें उतरां जुवांच्या वांदलांत आमी वाचता, तुमी सत जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितलें, तुमी सत जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितलें म्हणून। देखून जेजूचें राज तें सताचें राज, तर तें आमकां सुटका आसा, तें आमकां बरेंपण लाबता। देखून जेजून म्हणली उतरां खंडी जावन ती आमकां धादोसकायची आनी तशेंच आमकां बुजवण्याची जावन आसात। तुमी सत जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितलें, ही उतरां आमी पळयता जुवांच्या वांदेलांत आठव्या आवासरांत बत्तीसाव्या वळींत। सत आसले कडेन सुटका आसा, तर जेजूचें राज सताचें राज जाल्यार आमकां थंयसर सुटका आसा भाव भयणीनो, आमकां तें बंदड ना। आमी जाणांव आमी कितेंय केल्यार त्या केल्ल्या भशेन आमी आसा तशें सांगल्यार आमकां कितेंच भेना, पूण जर तर आमी केल्ले सूख म्हूण आमकां समजून आमी तें लिपोवच्या खातीर आमी फटी मारल्यार आमकां ते कशेड मागीर कांतेतास, आनी लोकांक ते फोट म्हूण कळ्ळे तक्षण आमचेर आसलो विस्वास तो नपयन जाता।
पूण आमकां बरें दिसनासलें री. जर तर आमी सत सांगलें, तें सांगिल्लें सत लोकांक कळटना, हां ह्या मनशान सत सांगलें म्हणून तांकां एक अभिमान भोगता. अशें जाल्ल्यान सत सांगिल्ल्या व्यक्तीक मनशाक सुटका लाभता. आनी जेजू असले सताचे सुटकेचे राज स्थापन करूंक आयिल्लो तो. देखून आमी आतां आमच्या ह्या नियाळांत नियाळ पळया. पयल्या सुवातेर जेजू कसलो राय, आनी अशें जेजू सताचो राय म्हूण आमी समजवेत. सताक रुजवाड दिवंक तो आयिल्लो. हांगाच्या एका जाग्याचे आडाळते पळोवंक न्हय, हांगाचे आडाळते पळोवन ताका गरजी ना. कित्याक तो सगळ्या संवसारासो तो रचणार आनी धनी आनी राय जावन आसा. तो रायांचो राय जावन आसा. देखून एक अपुर्ब्याचें गीती आमच्या गीता बुकांनी आसा, जेजू जेजू रायांचो राय, जेजू जेजू तूं म्हाका जाय. वय भाव भयणीनो, जेजू आमकां जाय. पूण हे राया विशयान उलयतना आमी पयत पुस्तकांत कितें वाचता, किर्तन 97 थंयसर आमकां स्पश्ट रितीन सांगलां. किर्तन 97 किर्तनकार बरोवन म्हणटा, सर्वस्व राजवट चलयता, पृथ्वी संतोस. सर्वस्व राजवट चलयता, पृथ्वी संतोस. द लॉर्ड इज किंग, लेट दी अर्थ रिजॉयस. किर्तन 97 पयली ओळ, साम 97:1. आनी आमी जाणा भाव भयणीनो, देव राय म्हणून आमकां पयत पुस्तक सांगता. अशें आसल्यार इज्रायलाच्या चरित्रेंत तांच्या जिणेंत कितें जालें आमी जाणा. सामुएलाच्या वेळार इज्रायल परजेन सामुएला कडेन वचून अशें विचारलें. सामुएलाचें पयलें पुस्तक 8:11 आमी वाचतां, तांणी ताका म्हळें, तूं आतां म्हातारो जालाय आनी तुजे पूत तुज्या वाटांनी चलनांत, देखून हेर सगळ्या राष्ट्रांक आसात ते परी आमचेर राजवट किसलोंक आमकांय एक राय नियुक्त कर. लोकान येवन सामुएला कडेन अशें म्हळें, आमकांय एक राय नियुक्त कर, हेर सगळ्या राष्ट्रांक आसात. बाबडिनो, लोकान एका संवसारी राया खातीर संवसारी एक राय जाय म्हणल्या उद्देशान अशें तांणी मागलें. अशें मागतना सामुएला खुशी जावना. आमचेर राजवट किसलोंक आमकां एक राय दी अशें तांणी मागिल्लें तें सामुएलाक बरें लागलें ना. देखून ताणें सर्वेश्वरा लागीं प्रार्थना केलें आनी सर्वेश्वरान सामुएलाक म्हळें, लोक तुका कितें सांगता तें सगळें आयक, तांणी तुजो न्हय बगार म्हजो तिरस्कार केला, हांवें तांचो राय जावन आसचें तांकां नाका. भाव भयणीनो, हीं उतरां बोध खंतीचीं दुखाचीं जावन आसात. देव तांचो राय जावन आशिल्लो, पूण लोकान एका संवसारी राय जाय म्हणून सामुएला कडेन विनंती केली. आमचे बरीस आमकां आमचे राजवडके करचो, हेरा राष्ट्रां बरी. आमी जाणा त्या वेळार इज्रायलाच्या बोवारी सबार राय आशिल्ले. हे राय विशेष अधिकार आशिल्ले मनीस न्हय, ल्हान ल्हान राय, पूण तांकां अधिकार आशिल्लो ते राजवडके करताले. आनी तांचे बरीच आमी जाय जाय म्हणून इज्रायलाची आशा जाली. सबार फावटी भाव भयणीनो, आमी अशें एका थाळ्ळेंत सांबडता, हेरां बरी जाय जाय म्हणली आमची आशा आसता. आनी हेरां बरी जाय जाय म्हणल्या आशेन आमकां आसलें तें देवाचें देणें आमी होडान घेता. हांगासर सरस्पर सामला म्हणटा, लोकांनी सांगिल्लें कर, तूं बेजार पावनाका, कित्याक
तू का ताणी तिरस्कार करू ना, ताणी माका तिरस्कार केला, मुझो तिरस्कार ताणी केला, हांवें तांचो राय जावन आसचें तांकां नाका. पळय भाव भयणीनो, देवाक कठीण दुखलां आसतलें, पूण देव तांच्या कुशेक सही घालता. तांकां राय जाय म्हणलें ताणें मागलें, देव तांकां फावो करता. आनी आमी जाणा उपरांत सामुएलान सावलाक तांचो राय म्हूण नम्यारलें. सावल तांचो पयलो राय जालो. इज्रायलच्या चरित्रेंत पयल्यान पयलो राय जाल्लो सावल. पूण उपरांत कितें जालें, 12व्या आवासवरांत आमकां एक लांब विवर आयकूंक मेळटा. राय तांकां मेळ्ळो वय, पूण तांचें जीवन आतां पाड पिड्ड्यार जालें. सामुएलान लोकांक जागृताय सांगिल्ली, तुमी राय मागतात वय, पूण चिंतून पळया हो राय तुमकां कितें करतलो म्हणलें तुमी नेणान, म्हणून तांकां ताणें जागृताय दिल्ली. पूण लोक हट्टार पडिल्ल्यान सामुएलान तांच्या खुशयेक खाल जावन सरस्पराचे खुशये प्रमाणे राय नम्यारलो. पूण जालें कितें, हांगासर 12व्या सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 12व्या वासरांत आमी वाचतां, सरस्वर तुमचो देवस तुमचो राय जावन आसलो जाल्यारय तुमी म्हाका म्हणे ना एका रायान आमचेर राजवडकी चलोवंक जाय. पळया हांगा आसा तुमी मागलेलो आनी विंचून काडलेलो राय, वय सरस्परान तुमकां एक राय दिला. तुमी सरस्पराक भियेशात आनी ताची सेवा करशात जाल्यार ताचें उतर आयकशात आनी ताच्या आदेशांक विरोध वचनासतना रावशात जाल्यार तुमी आनी तुमचे राजवडके चलयतलो तुमचो राय, सरस्परा तुमच्या देवाचो पाटलाव करशात जाल्यार सगळें बरें जातलें. पूण तुमी सरस्पराचें उतर आयकना जसा जाल्यार आनी ताच्या आदेशांक विरोध वेशात जाल्यार सरस्पराचो हात तुमचे विरोध आनी तुमच्या राया विरोध आसतलो. तर आतां तुमच्या स्थानार रावा आनी सरस्पर तुमच्या दोळ्या मुखार करता तें व्हड कार्यें पळया. उपरांत सामुएलान सरस्परा उलो मारलो आनी सरस्परान त्या दिसा गडगडो आनी पावस धाडलो. तेन्ना सगळो लोक सरस्पराचे आनी सामुएलाचे भिरांतीन भरलो. सगळ्या लोकान सामुएलाक म्हळें, आमी तुज्या सेवकांनी मरन अशें सरस्परा तुज्या देवा लागीं प्रार्थना कर, कित्याक आमी आमचे पासत एक राय मागोन केल्लें वायट आमच्या सर पात्रांक आमी मेळयलां. ओय भाव भयणीनो, इज्रायल प्रजेक तांच्या सुखीची समजणी आयली. सरस्पराक धिक्कार करून सरस्पराक तिरस्कार करून एक संवसारी राय ताणें मागल्लो. देवाक तिरस्कार करून आमी ह्या संवसारी राया फाटल्यान गेल्यार खंडी जावन आमकां समाधान लाभचें साध्य आसा गी, समाधान आमकां लाभत गी. हे संवसारी राय आमकां शाश्वत समाधान फावो करतीत गी. आमी जाणा आमच्या ह्या संवसाराच्या चरित्रेंत हर एका जाग्यार राय आशिल्ले. थोड्या प्रसिद्ध रायांची विशयांत राया विशयांत आमी चरित्रेंत वाचतां. आनी थोडे राय तांणी बरें केल्ले आसा जाल्यारय सडावत रायांनी तांच्या तांच्या कुटुंबाच्या तांच्या फायद्याच्या दृश्टीन ताणें लोकांचें शोशण केल्लें आसा. थोड्या रायांनी बरेंपण केल्लें आसा तरी सर रायांनी बरेंपण करूंक ना भाव भयणीनो. पूण आमकां शाश्वत समाधान दिवचो हर एक वेळा बरें कसो राय कोण, देव आमचो राय जावन आसा, जेजू आमचो राय जावन आसा. आतां जेजून आमकां केल्लें बरेंपण आमी हांगा विवासूंची गरज ना, आमी सर तें जाणा. हेर राय कितें करतात, हेर राय आपणाच्या बाचाव्या खातीर हेरांक जिवेशी मारतात.
हेरांचेर झूज मांडटात. पूण जेजून कितें केलें? हेरांचेर झूज मांडच्या बदलाक आपूण आपल्या लोकां खातीर तो मरोंक तयार जालो, मात्र न्ही तो कुर्सार मेलो. तर कुर्सार मरण पावल्ल्या एका व्यक्तीक आमी राय म्हणून मानून घेवचे तरी कशें? संवसाराच्या दृश्टेन हे साध्य ना. पूण आमी जाणा, आमी भवार्थी, एक सत आमी समजता. खंडी जावन संवसारांत आमकां राय आसा तरी आमकां नीज राय सोडवण दिवचो तो जेजू मात्र. देखून हर एका वर्सा इगर्ज माता जेजूक आमचो राय म्हणून मान दिवंक ताच्या उतरा प्रमाणे सोलोवंक आमकां एक उलो दिता. देखून आमी जेजू रायाचें फेस्त आचारशिता. आनी पोयत पुस्तक आमकां स्पश्ट सांगता, देव आमचो राय, जेजू आमचो राय म्हणून. देखून जेजूक आमच्या सोम्याक, देवाच्या पुताक, आमच्या सोडवणदाराक आमी आमचो राय म्हूण मानून घेवया. आनी आमी जाणा, सबार कुटुंबांनी जेजू रायाचो पाठ बांदतात. थोड्या कुटुंबांनी जेजूच्या पवित्र काळजाक विशेष मान दितात, तर थोड्या कुटुंबांनी जेजू रायाक मान दितात. आनी आमचे सबार फिरगो जे आसात जेजू रायाक समर्पिल्ल्यो, क्रायस्त किंग जेजू जावन आसा आमचो राय. आनी तो आमचो राय मात्र न्ही तो रायांचो राय जावन आसा. आमी जेजू रायाक आमच्या हर एकल्याच्या काळजांचो आनी आमच्या कुटुंबाचो राय म्हूण मानून घेवन ताचे लागीं सांगात आमी मागया. मोगाळा जेजू, तूं ह्या संवसारी आयिल्लोय, तुजें देवपण, तुजी ओडविकाय, तुजी पदवी, तुजी महिमा सर्व ते सांडून आमचे बरी एक खालतो मनीस जावन आमकां पातकांतल्या सोडूंक ह्या संवसारी आयिल्लो सोम्या. सताक रुजवात दिवंक, सताचे राज, देवाचे राज स्थापन करूंक तूं हांगासर आयलो आनी देवाचें राज तुवें स्थापन केलें. मोगाळा जेजू, तुका आज आमी अर्घां दिता. तूं आमचो राय म्हणून आमी मानून घेता. जा तूं आमचो राय, आमचो हर एकलोचो राय, आमच्या कुटुंबाचो राय, हर एका क्रिस्ती कुटुंबाचो राय तूं जा सोम्या. आमच्या कुटुंबांत तुका आमी स्थान दिता, तुका आमी मान दिता, तुजे मुखार आमी सरपडटा आनी तुका नमस्कार करता. अर्घान तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, वैभव तुका सोम्या जेजू, मान तुका सोम्या जेजू, नमस्कार तुका सोम्या जेजू. आमच्या काळजांनी तूं राज कर जेजू, सर्गी संवसारांनी पाताळी सर तुज्या नांवाक मारून दिमी. आमी तुजे मुखार सरपडटा आनी कलतेपणी विनंती करता. आमकां तुज्या सताच्या बळान सदांच तूं सांबाळून दर आनी आमचेर तुजे राज सदांच तूं चलय. आनी एका एक दिसा सर्वांक आमकां तुज्या सर्गींच्या राजांत सुख भोगूंक फावो कर. आमेन, आमेन, आमेन. दैवीक स्पर्श तुजो सोमिया, हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैवीक स्पर्श तुजो सोमिया, हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैवीक स्पर्शान तूं ये धनिया, नव्या जिवान तूं आमकां भरता. स्पर्शान
दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान, दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दान, दैविक स्पर्श आसा आमच्या मधुरान, दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबान, दैविक स्पर्श आमकां मेळटा भेल्या थंय, दैवी स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय, दैवी स्पर्शान तूं ये धनिया, नव्या जिवान तूं आमकां भरता, दैवी स्पर्श, दैवी स्पर्श, दैवी स्पर्श तुजो सोमिया.